शंकर बाब, आज तुम्ही बिचोले पुलीस स्टेशनाचेर येयले, हजेरी लायली. कितें जालें एक्चुली? काय म्हाका आयज सकाळीं भायलोच येयल्लो आनी आपयलो. हांगा कामा वयल्यान येयला आनी PSI आसलेलो, तेजे कडेन तेणें म्हाजें स्टेटमेंट बरोवन घेतला आनी नॉर्मल क्वेश्चन विचारलें तूं कित्याक काडलेलो बिलो बिलो. हांवें म्हणलें अवेरनसा खातीर काडलेलो म्हटलें तें. म्हाका कोणाचे सेंटिमेंट दुखोवपाचें नासलेले आनी हांवें हेजे पयलीं 3000 व्हिडियो काडले. एक व्हिडियोन कोणाचें सेंटिमेंट दुखोवं ना हांव जाल्यार म्हणटा, कळ्ळें तुका. आनी हांव जे व्हिडियो काडटा ते जनजागृतीचे व्हिडियो. ओके, सो हितून व्हडलेशें कांय ना. ओके. संजय बाब, तुम्ही आज सपोर्टान येयल्ले, तुम्ही त्या बद्दल सांगात. सपोर्टान गेले म्हणजे शंकराच्या नावानूच देवाचें नाव आसा. तेज्या मनान कांयच वायट हिंदू बद्दल कांयच कोणाचें सेंटिमेंट दुखोवपाचें नासलें. पूण ते जे पड्ट्या मागून जे कोण फाटल्यान जे कोणाक दुखला म्हणटा न्ही, तांकां एक प्रश्न आहा आमकां. फाटल्या दिसांनी राम मंदीर जाल्लें तेन्ना आदले दिसा आमचे क्रिस्तांव MLA थोडे भावजे आसा आमचे, ते ल्हान आसतना ते बुकराचेर बीफ खाताले आनी कितें करून ते देवळान ते साफ करपाक गेल्ले. तेन्ना तेची हे जे कोण आमची कंप्लेंट जी आयज केल्लेली आहा शंकर बाबाची, ते खंय आसले तेन्ना देवाचे गर्भकुडीन जेन्ना तुमी वयतात कोण, तेन्ना गर्भकुडीन गेला वय तांकां तेंच्यांनी कसो गेलो हेजेर एक सुद्दां क्वेश्चन करूंक नासलो न्ही. तेन्ना हेंची भावना जी दुखता न्हू प्रत्येकाक, की खंय गेले. जेन्ना दिगंबर कामत सारको मनीस देवाचेर हात जोडून सांगतात, ते देवाची शपथ घेवन सांगतात आमी खंयचे पार्टीन वयचे ना, तेन्ना हेंची संस्कृती खंय वयता, तो मोठो प्रश्न पडटा न्ही. हे जे आहा न्हू ते पॉलिटिक्स आसा. एक्चुली शंकरान जे कितें केल्लेलें आसा आनी जनजागृती केल्लेली आसा. आमी शिगम्यांक पळयता, शिगमो जेन्ना आमचो गोंयचो जेन्ना जाता तेन्ना रस्त्याचेर मरे खूब चित्ररथ आसता. तेन्ना आमचे अख्खे गोंयचे लोक रस्त्याच्या दाव्या सायडीन उजव्या सायडीक रावता आनी पळयतात. ते कोण तरी महाभारतांतले कितें तरी चित्ररथ करतात, तितून तरेतरेचे आवाज काडटात आमी ते पळयतात. आनी हेणी जे कितें केल्लेलें तें आमकां खंय चुकोवूच ना न्ही. आमी येयल्या कित्याक लागून, तो अक्षरशः गोंयच्या जनतेक लागून काम करता, अवेरनस करता. गोंयान जें कितें चालू आसा तें झाडां उलयतात. तुमकां खबर आसा, एक हांव तुमकां फाटल्या युगान वयता. ज्ञानदेव, सोपान, तुकाराम, ज्ञानेश्वरी बी जी आसली न्ही, तेंच्यांनी एक तुमकां खबर आसतली, एक रेड्याच्या तोंडासून श्लोक म्हणून घेतलेले, खबर आसतली, म्हटलेले मरे म्हणून घेतली मरे. ती स्टोरी हिस्ट्री जावन गेली ती. तेन्ना एक तेतूनसून जेन्ना इतकं मरणाक हें आसता न्हू, तेणी काम केलां, गोंयच्या लोकांक लागून काम करता. आमकां तेच्या बद्दल खूब प्रेम आसा. तो केन्नाच कोणाची वायट करिना. तो करता, तो जनतेच्या लोकांक, आमच्या गोंयच्या जनतेक लागून करता, अवेरनस करता. असो मनीस जाल्लो आहा की गोंयान एक धाडलेलो आहा आमच्या हांगा. गोंयान एक मनीस ताका दवरलेलो आसा, तो भियान आसतना खंयसर वयता मरे. पूण आमकां वायट दिसलें, ताका आपयला म्हणून कोणी कंप्लेंट केल्या. आमी जे कोण कंप्लेंट करणारे मनीस आहा तांकां आमी वैयक्तीक कोणाक कांय म्हणिना. तांकां कोणी तरी प्लान केला आनी मुद्दम केला. पूण हेजे फुडें कितें आहा तेज्या फाटल्यान आमी अख्खे गोंयचे लोक आसतले, एकटोच मनीस न्ही, तांच्या वांगडा फाटल्यान खूब लोक आसा. आनी आमकां ताका जर कोण त्रास करता जाल्यार 100 फावटी आमी ताच्या फाटल्यान आसतले म्हणून आमी सांगपाक येता. ओके, थँक्यू.